आयचो प्रश्नोत्तराचो काल सुरू करूया. स्टार क्वेश्चन 1 श्री निलेश काब्राल. Sir, I may be permitted to answer question number 1A. सुवने. उत्तर संगणकाच्या छापील प्रतिप्रमाणे. Speaker sir, my question is very simple. My question is whether the trawler owners are allowed to unload fish at Gudbanda Jetty in Valley constituency, which belongs to Department of Fisheries. The answer is yes, sir. I have also asked, Speaker sir, माननीय मंत्री बसून घ्यात. माननीय मंत्री बसून घ्यात. I had asked whether jetty belongs to Fisheries Department. The question is yes, sir. I have also asked, Speaker sir, that whether there is any cooperative societies registered and around the jetty. The answer is yes, sir. And the answer is very funny, Speaker sir. I don't know. I have been given in reply to question F. I only want to ask Minister to my question in serial number F. Honorable Minister has replied that there are 3 associations. And in the same reply, he says in serial number 2 and 3, these associations are valid. And what number he has given in subsection 1, he is saying that this is invalid. So I only want to ask Honorable Minister that he himself admits that it is one illegal operation of one particular society. So how can he even bring on record that this society is valid, Speaker sir? Speaker sir, this is my first question to Honorable Minister. Is how can he even declare in the official answer what I have got that there are 3 societies, 2 are registered and 1 which is not registered. He is giving them legal sanity. How he can give legal sanity to a society which is not registered under any cooperative society, where it is not registered under any institution? How can he give this answer, Speaker sir? This is my first question, Speaker sir. Speaker sir, only valid license holders are allowed for jetty operations for last 1 to 2 years. As regards sale of fish at all jetty, landing point, loading point is free. No one can force for sale to any specific persons. If such cases are found, those persons are required to file the FIR at police stations. So far, 3 societies are in operation connected with fishing activities at Gudbanda Jetty as under serial number 1, which is Gudbanda Boat Owners Development Society Limited, is not invalid. Actually, it has not submitted renewal certificate. So department has asked to submit renewal certificate. Another 2, Gudbanda Fisheries Cooperative Society Limited and South Goa Mechanized Boat Owners Cooperative and Marketing Society Limited. These 2 societies have valid registration certificate. And since there is no cold storage rooms are available at loading centers, they are asked to dispose of the very same day. Speaker sir, I have asked very simple question. My question is, Honorable Minister has replied. My question is, in his reply, in F, I have asked him if he has given me 3 names. And he himself in his reply is saying that the one is given first, Gudbanda Boat Owners Development Society, is not registered. So how can he acknowledge this society? I am asking, sir, Speaker sir, the other 2 societies are registered under the Office of the Registrar of Cooperative Societies and ex-officio Joint Secretary of the Government of Goa, part of PNGIM. So these 2 societies are valid.
This society is not valid at all. How can you give them validation by saying, on bringing on record, if they have not renewed their certificate, that means they are not valid. So you cannot allow them in operation in that, Speaker, sir. Will Honorable Minister tell that this society, till such thing validation comes, whether he will keep them away from the jetty, Speaker, sir? This is my question to Honorable Minister. He has not applied. You are giving legal certainty to these people. If their registration certificate is expired, how can you bring on record of the House that this certificate has to be, renewal has to be done? It is the onus of the society to bring the renewal. It is not the onus of the Department of Fisheries to do the renewal. If that is so, then I will ask my second question, if he is answering on that question. बसून माननीय मंत्री. Serial number 1 is registered in IG of registration. Serial number 2 and 3 are registered in RCS office. So serial number 1 society is registered, only thing that it is not submitted renewal certificate. स्पीकर सर, हांव तेच सांगता न्ही सर. रिन्युअल नासतना तूं काय ताका व्हॅलिडिटी कसो दिता? रिन्युअल म्हणल्यार कितें सर? म्हणजे सोसायटी जर रजिस्टर जाली आनी तुम्ही जर सर्टिफिकेट, रिन्युअल सर्टिफिकेट दिना जाल्यार मागीर तुम्ही एक्सपेक्ट करता की तुम्ही यू विल टेक इट फॉर ग्रांटेड दॅट दिस सोसायटी रजिस्टर्ड. That is the meaning out of this. I know that the renewal is not given. Honorable Minister in his reply has stated that they have not renewed. So my request is, I don't want to take this topic. I'll take ask second question. My only request to Honorable Minister that this particular society should not be allowed to operate till that registration happens. I'm asking only that. Whether he will allow or no, he should not allow them to, for the first question is, he should only stop operating because his registration is not valid. So how can you make an illegality in your own department? How can you allow them? How can you give them significance? So I am not saying that you should debar them. My thing is that they should not be allowed into looking after the affairs of the society because they are not registered. Their renewal has not happened. So this I want to ask Honorable Minister whether he is giving me assurance that these people till such time that they bring the renewal, they will not be allowed to enter the jetty. This is what I am asking. मान्य आमदार बसून घ्यात. मान्य मंत्री. हांव एक्झामीन करता कितें आसा तें आनी त्यानंतर निर्णय. एक्झामीन ते करीत आसता. तुझ्या दुसऱ्या म्हाका एश्युरन्स जाय की यू विल नॉट अलाव. इलिगलिटी कशी अलाव करता स्पीकर सर? गव्हर्नमेंट एक सायडीन सद्दा लिगलिटी करपाक जायना, दुसऱ्या सायडीन तो सांगता की आपण एक्झामीन करतलो. हांव फक्त मंत्र्या कडेन सांगता की इफ सपोज that he has himself said in this registration, I will read it out if you want. He has said that the first society, Kutbonda Boat Owners Development Society, registered number 922060 of Goa 98, is not registered. It is not renewed, means it is not registered. So I am only asking him that he should not allow these people to operate. Moment they bring a valid registration certificate, you allow them. Only this assurance I am asking. Am I wrong, Speaker sir, in asking an assurance, illegality which is happening on the jetty to stop? I am only asking him to stop their operation. When they bring a proper license, then they can be allowed. I am not saying that don't allow them. I am saying right now they don't have a registration certificate. And when they don't have a registration certificate, they are not supposed to do activities on the jetty, Speaker sir. मान्य मंत्री तुमकां कितें सांगपाक? Serial number 1 submitted that they will submit renewal certificate. If they... Speaker sir, म्हाका हांव परतून तेच सांगता. 10 मिनटां घातले हांवें तेन्ना म्हाजें म्हणणें कितें आसा की when they submit a certificate, allow them. Till such time they submit a certificate, they should not be allowed the jetty. This is my only request, Speaker sir. I am not asking anything else. बरें हांव मान्य करता आणि अलाव करचें ना इतलें सांग सर. राव मरे म्हाका मान्य केलें की मान्य मंत्र्यांक उलोवपाक दी. I'll give you a chance. कितें मान्य करता म्हणजे तूं अलाव करचो ना न्ही इतलें म्हणटा. अरे तूं मिनिस्टर चचल, तूं मिनिस्टर तूं हांव मिनिस्टर जाता चचल, तूं कितें लागता तें? मान्य आमदार. हांव कितें आसा तें कितें आसा तेजी चवकशी करून तेचेर निर्णय घेता. हांवूय बेश्टेच सांगू शकना. बंद करतलो. हय व्हेरी गुड. बरें माझो सेकंड सप्लिमेंटरी स्पीकर सर. माझो सेकंड 10 मिनिटां एकूच सप्लिमेंटरी जाले. 1 मिनिट पटकन विचारात. सर म्हजो प्रश्न विचारात. स्पीकर सर, म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान उत्तर दिलां
आणि त्याने सांगला की ज्यो गोष्टी कुटपणा जेटीन जातल्यो त्यो लिगली जातल्यो आणि ही हॅज एश्युअर्ड मी, आय एम रिपीटिंग अगेन, ही हॅज एश्युअर्ड मी that on the particular jetty, fishermen will be allowed to sell the fish to whoever they want. I will give you one instance, Speaker sir, and I think it is right because we say goykar पण आमचे आणि we should give fish आणि bread soy म्हणतात त्यांना. I will explain to you, Speaker sir. I have got incident, I have got records with me that on the same day fish sold from Goan owners in Singapore is costing 350 rupees per ton, per kilo of kingfish. And आमका HGPDA बाजारान होलसेल नुस्त्यांक थंय 450 रुपया विकला, स्पीकर सर. इन सिंगापूर तेच स्टॉलर ओनर 350 विकू शकता, तर आमचे HGPDA मडगांव मार्केटान 450 कशे जाले, स्पीकर सर? So that is why my question is this. But now I am asking already Honorable Minister that he should make somebody in charge of the jetties in such time. The Honorable Fisheries Minister should keep a deputy Fisheries Department person, a proper person with some police force, allowing people to sell to whoever they want. This is another assurance I want. I am not saying anything else. People should, because there, थंय खंय तरी बरे चलना, स्पीकर सर. गोंयकारांक नुस्तें सोय मेळना आनी हे सगळे ते चलता ते मातशें बंद जावपाक जाय. आनी म्हाका ऑनरेबल एश्युरन्स दिवचे मिनिस्टरान थंय खरी कोणा तरी फिशरीचो मनीस आनी तेज्या वांगडा पुलीस दवरून जे कोण नुस्तें विकूंक सोदता ताका खंय विकूंक शकता, ट्रॉलरां हाडून अशें तेणें उतर दिल्लें आसा. पूण हें ते चलना. हेजेर म्हाका उत्तर दिवचें की तेणें एश्युरन्स दिवचो की फाल्यांच्यान परवाच्यान एक कमिटी घालून कोणा तरी घालून तशें करतले, स्पीकर सर. अशें माझी विनंती आसा, स्पीकर सर. इतलें. ओके, थोडक्यात प्रश्न विचारा. तुम्ही खूप वेळ विचारता प्रश्न. बसात. सभापती महाशय, प्रायस कंट्रोल जो आसा तो सिव्हिल सप्लायच्या अखत्यारीन येता. स्पीकर सर पळय, हे हांवें विचारूंकूच ना. तूं म्हणटा मागीर हांव क्वेश्चन दुसरें हांवें विचारूंकूच ना. आयक न्ही. कंट्रोलाचे थंय मेळटा इतके 300 रुपयांक, हांगासर 700 रुपयांक अशें तूंच सांगता मरे. तर प्रायस कंट्रोल आमच्या अखत्यारीन येना. दुसरें म्हणजे आमी जे जे कायदेशीर कितें एक्शन घेवपाची आसा ती घेतले. तांणी आमकां दाखोवन दिवचें खंय इल्लिगल कोणाचेर अन्याय बी जाल्या जाल्यार आमी ताचेर एक्शन घेवपा तयार आसा. आनी आतां तांणी म्हणला त्या प्रमाणे थंयसर आमी एक ऑफिसर आनी एक पुलीस पर्सनल आमी दवरपाचो प्रयत्न करता. व्हेरी गुड, स्पीकर सर. थँक्यू, स्पीकर सर. पूण एकूच चालू सल्मेदा. ना स्पीकर सर, तेणें म्हाका विचारला हेजे म्हजे प्रश्नाचो मान्य सभासद, तुम्ही एकटेच 45 मिनिट्स घेतले काय कितें? म्हणजे एका प्रश्नाक 45 मिनिट्स असता म्हणून म्हटलें हांवें. स्पीकर सर, हांव फक्त ताका टेबल ऑफ द हावस दिता. ओके, तेणें म्हाका म्हटला, तेणें सांगला की कोणाची कंप्लेन केल्ली जे तांकां एलाव करना. ओके, यू कॅन प्लेस ऑन द टेबल ऑफ हाऊस. दिता ताका, तेजेर तेणें एक्शन घेवचें. ओके, कालू सल्मेदा, थोडक्यात प्रश्न विचारचो. Speaker sir, like the minister एक answer दिला, like D&E, saying that how many agents, like agents कितले आहेत डोक्यार, agents नुसते कितले घेताय, आणि like minister answer दिला की आपल्याकडे रेकॉर्ड ना म्हणून. स्पीकर सर, आता आमच्या डोक्यार like फिशरी डोक्यार एजंट कितले आहेत ते आमकां खबर ना जाल्यार आम्ही like डिपार्टमेंट कितें करता, स्पीकर सर? आणि एक स्पीकर सर, म्हाका मिनिस्टर विचारपाक, स्पीकर सर, लायक डिझेल सबसिडी बरयली तेणें. एकूच विचारपाचो असो सप्लिमेंट. एकूच येता स्पीकर सर. हांव विचारता मिनिस्टराक की लायक डिझेल सबसिडी कितली दिता तो? एक ट्रॉलरा फाटल्यान 1 लिटरा फाटल्यान कितली सबसिडी दिता, आणि तेणें कुटबोना जेटी कितली सबसिडी दिल्या फॉर द लास्ट इयर, स्पीकर सर? ओके, मान्य मंत्री. सबसिडी कितकी दिला ताचो रिकॉर्ड हांव ताका दिता. आनी ते कोण आनी एजंट्स बी तयार जाल्या ते म्हाका कांय खबर ना. ते जर आसा कोण जाल्यार तेणें म्हाका माहिती दिवची, आमी एक्शन घेता. ओके, मान्य श्री फिलिप्स नेरी रॉड्रिगीज. Speaker sir, this whaling Kutbana jetty comes in whaling constituency. And to my knowledge, for several years, there is no control of fisheries department over the very functioning of this jetty. In my apprehension, I don't know whether government is aware, there is a lot of revolt among the operators.
there are societies which are operating, there are fish agents, there are... Address to me. So those lobbies may create a violence there. This is my apprehension. There are infightings between them. Forget about the monopoly as far as agents are concerned, but there are trawler owners who are not in coordination and cooperation with each other. So there can be a law and order. Will the minister from today will have a control over this jetty in my constituency so that you can avoid law and order situation as well as discipline in operation and maintenance of that jetty, because it has a lot of pressure, Speaker sir, on the existing infrastructure. All track with the Speaker sir. Amche gawan raste dakte. So you are not bothered about the villages, they are facing problems. So will the government or the minister will study various issues pertaining to Kutupallan jetty? माननीय मंत्री. We don't recognize any agent. Speaker sir, it is not our matter. If society has any agent or not, as per law, any fisherman can unload, sell to anyone. There is no bar. If anyone is forcing to sell any specific person or agent, they can file police complaint. So there are a lot of police complaints earlier. तुम्ही प्लेस करा जाले माननीय श्री चोचिल अलेमाव. स्पीकर सर. मी लेट दाबला बटन 3 झाले ऑलरेडी. चोचिल अलेमाव. स्पीकर सर, ह्या दोंद्यान आसल्यार म्हाका दिसता हांव 40 आसताली म्हणून विचारपाक दिला. आतां ही कुडबण पळय जेटीपळ म्हणटा करपी पासून आमीच. थिंगा एक आल्लो रोड धाकलो, थिंगा रस्तो करून जाल्ले ते रस्तो केलो संपलो डॉक्टर विली डिसोजा तो फिशर मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तो आमगे हेजेर केल्लो रस्तो. आयज ती इंडस्ट्री वाडल्या थिंगा. आतां 40 वर्सां जालीं व्हडली गाडी येताय थिंगा हेलिपॉप त्यो गाडयो हाडप येताय म्हाका कितें नुस्त्या कुसयत थिंगा. जेन्ना थिंगा एक एसोसिएशन आहा, बोट ओनर एसोसिएशन म्हण आसा थिंगा, ते आतां थिंगा सारको कंट्रोलाचेर आसा. आतां थिंगा कोण कितें लफडी कोताय ते कंट्रोल कोताय. प्रॉब्लेम कांय ना थिंगा. आज पासून प्रॉब्लेम कांय ना. आनी हांव सांगूंक सोदतां जे फिशिंगा पळय आहा आतां सबसिडी म्हणटी जाय. सबसिडी कांय दिली ना आमकां. मिनिस्टर बाब ते सगळे बॉब माताय सबसिडी पावलो म्हणून. बोवाळ बोळा मारताय. बॉब म्हळ्यार कितें जाता? बॉब म्हळ्यार कितें मिनींग? आं अरे Anyhow, you address to me. सर, बोवाळ पळय म्हणटा आज आखले बोटकार हे पाटी सारके म्हणजे नुस्त्याचेर त्रास जाल्ले आहा बोटकारांक. आनी सबसिडी ना जाल्यार बोटकार त्रासां पडल्या. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन सबसिडी बेगीनूच धाडून दिवची. कित्याक वच जाणां कडेन जेवपा पयशे ना जाल्यार इतले कित्याक फीश ना दर्यांत. आनी दर्या येयलो ती फिशी आनी ट्राय केना जाल्यार ती वना जाल्यार कोण आता तिका. माननीय मंत्री. आनी म्हाज्या निदर्शनाक हाडून दिवचें कितें आसा तें, तेजेर मागीर आमी एक्शन घेता. तारांकीत प्रश्न क्रमांक 2 श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. सबसिडी एक्शन 2B. Speaker, sir, I would like to know from the Minister that which are the areas that suffer from... suffer from... एक मिनिट. माननीय मंत्री 2B तुमचा प्रश्न. उत्तर संगणकाच्या शापिल प्रतिप्रमाण. Now you can. Speaker, sir, I would like to ask the Minister which are the areas that suffer from a water shortage. What is the shortage that is there right now and the steps that his department has taken, if any, and whether the department has conducted a survey providing a data on water consumption in the fields of agriculture, industry and potable water.
Speaker, sir, the question asked is not specific question. However, government has taken various steps for supply of water in a state. Government has constructed major dams, medium dams, minor dams, lift irrigation schemes and bandaras. Presently, water stored by various projects of the WRD is for drinking, for industries and irrigation. Lately, government has prepared master plan for 4 rivers of the state, consulting 75% of the area of the state, and the envisaged projects will be taken after techno-economic feasibility in a phased manner. Environment has prepared master plans for 4 major rivers constituting 75% area of Goa are Madai River, Zuari River, Talpona River, Galjibag River. Various demands have been studied in these master plans and storage schemes have been envisaged in them. Techno-economic analysis of these schemes will be carried out and same will be implemented in a phased manner for various demands up to 2050 AD. Government is seized with issue and will implement schemes if meets demands. A task force has been also notified by government under Chief Engineer, Director of Agriculture, Director of Animal Husbandry, Regional Director to identify areas under agriculture and also suitable for agriculture and suggest methods for improvement including water resources. I asked you a very specific question, whether there is a shortage of water and what is the shortage of water, if there is any, and whether your department has conducted a survey to find out where is the shortfall and how much of water is needed for different fields like agriculture, industry and drinking water. सभापती महाशय, आम्ही 3 तरेचे उदक सप्लाय करता. एक म्हणजे इंडस्ट्रीक, एक पिवपाक आणि एक इरिगेशनाक. पिवपाचे आणि इरिगेशनाचे आमचे खरो उद्देश आहा तो इरिगेशनाचो. पिवपाचो आणि इंडस्ट्रीचो हे आमच्या अखत्यारीन येना, पण आमी जे इरिगेशनाक उदक सप्लाय करता ते आमच्या खात्यामार्फत केले गेले वता आणि आमी पर्याप्त प्रमाणान ते पुरवपाचो प्रयत्न करीत आसता. Fine. What are the number of canals under the Tilari project which are completed? What is the length of the canals and the number of villages and the farmers that have benefited by this? Tilari. तिळारी कॅनलाचे अजून काम कंप्लीट जाल्ले ना. साधारण एक 10 किलोमिटराचे काम उरलेले आसा. तो एक प्रायम मिनिस्टराचो 99 प्रोजेक्टा पैकी एक प्रोजेक्ट आसा आणि त्यामुळे त्याचे काम बेगीन हाती घेतले वयतले. साधारण 120 कोटीचो प्रकल्प आसा आणि येणाऱ्या काळात सगळे पायपलायनी बी सगळ्यो अप्रूव्ह जाल्ल्यो आसा आणि येणाऱ्या बेगीनच्या काळान ते तिळारीचे काम जे विर्डी कडेन थोडेशे काम रखडलेले आसा ते काम घेतले वयतले आणि आमी बेगिनातल्या बेगीन ते करपाचो प्रयत्न करतले. Hello. Under CADA, has your department taken up any project to enhance agriculture using scientific means, which is said in CADA? And is this area protected from any illegal activities? कमांड एरियान जी कितें माहिती आसा ती हांव घेता आनी मागीर तुमकां दिता. मान्य श्री wish to take under Tilari project.
एकूण एरियाचो रिकॉर्ड माझे कडेन उपलब्ध ना आता पण सांगता हांव घेता तुका, 14,000 14,000 14,000 हेक्टर पैकी कितलें काम जालां? तातूंतले उरला सादारण 10 किलोमिटर सुमार विर्डीच्या भागान उरलेले आसा आणि ते आता आमी घेता ते सादारण 120 कोटीचे काम आसा ते 14,521 टोटल एरिया आसा तातूंत भितर सादारण 120 कोटीचे काम जे आसा ते सादारण 10 किलोमिटर विर्डीच्या भागान उरलेले आसा ते आमी आतां बेगीन घेता. विर्डीच्या भागान कारापूरच्या भागान जावंकूच ना बिचोली सगळ्यांनी 5% रावला म्हणून कांयच जाल्लें ना. कितें उरला ते आमी करून घेता कित्याक आमकांय ते बेगीन जावचे. म्हाका सांगात तुमी केन्ना करतले? हे कितले दीस चल्लां हें सगळें? सादारण एक 5,000 हेक्टर हे बॅलन्स आसा आनी ते आमी बेगीन करता कित्याक आमकां उदकाची खूब Alex, न्हू चल्ला आपलें काम. मान्य. कितले वर्सां जाली तेका? मान्य विरोधी पक्ष नेते. स्पीकर सर, जेनिफर भायज आमचो क्वेश्चन जो आसा तो इरिगेशनूच पर्पज न्ही तर जशें माननीय मिनिस्टरान रिप्लाय दिले त्या प्रमाणे इरिगेशन प्लस इंडस्ट्री तशेंच बाकीच्या लोकांक म्हणजे पिवपाच्या बद्दलय हांव तुमचे नदरे हाडून दिवंक सोदता की सालावलोचो डॅम जो आसा तो इरिगेशना अंडर येता आनी इरिगेशनाचें उदक जेन्ना सारकी जर सोडीत म्हणजे डिविजन 12 आमच्या भागांत जर पळयत केपें सांगे कुंकळ्ळी मतदारसंघ ह्या दिसांनी उदक ना आनी उदक ना हेचें कारण थोडेशें अशें जाता की डिविजन 12 जी आसा सालावली जाचें उदक सारकें सप्लाय दिवप जायना की म्हणजे स्टोरेज जे आसा ते सारकी तेंचें पंपींग जायना आनी तांची ते कमी दिल्ल्या कारणान डिविजन 12 जे आसा जे वॉटर सप्लाय जे पिवपाक दिता तें सप्लाय दिवंक शकना. म्हळ्यार हे दोनी डिपार्टमेंटात तुमी जरी पर्पज तुमचो इरिगेशन जो आसलो जाल्यार सुद्दां सालावलीच्या डॅमाचो उपयोग सगळे सावथ गोवाक पिवपा खातीर वयता आनी ताका लागून खुबशे दोनी डिपार्टमेंटा कडेन कोऑर्डिनेशन नासले कारणांनी हो त्रास जाता. काल सुद्दां कुंकळ्ळी भागांक केपी भागांक इवन रिवणा सांगे भागांक उदकाचो त्रास जालो आनी दोनी जर डिपार्टमेंट एकमेकाचे घालतात डिविजन 12 जे आसा इरिगेशन त्या काडटा आनी 20चेर घालता जे डिविजन वॉटर सप्लाय आसा तेजे खातीर कन्फ्युजन जाता. म्हणजे की हे तुमी कोणी सांगलें आतां तो तशें ना. जो ओल्ड प्लांट आसा आमचो 100 mld 200 mld पयलीं जो आमी एनहान्स केलो ताजें मेंटेनन्स वर्क चल्लां आनी ते मेंटेनन्स वर्क करता आसतना आमकां खंय खंय उदक कंट्रोल करचें पडटा. आमचे कडेन जवळ जवळ 220 + 100 mld उदक थंय आसा. सादारण 330 mld उदक आसा सावथ गोवा. आतां केपें मतदारसंघात काही पायपलायनी घालपाच्यो उरल्या त्यो अंडर जायका आसा आनी तेंय काम चल्लेलें आसा आनी त्या खातीरूच जेन्ना रिवण केपें आनी नेत्रावळी जवळ जवळ 23 किलोमिटर पायपलायन आमी घालता आनी ती 23 किलोमिटर पायपलायन घातल्या नंतर सबंद सांगे मतदारसंघ आमी कवर करता आनी त्या खातीरूच थोडो कळ सोदची पडटली. एक 2 ते 3 म्हयन्यांत हो जो भाग आसा केपें कुंकळ्ळी आनी हांगा आनी दुसरी गोश्ट कुंकळ्ळेक जो कॅनलांतल्यान उदक वता इंडस्ट्रियल इस्टेटी मुखार तेंय आमी कंट्रोल करपाचें थारायलां. ते कंट्रोल ऑलमोस्ट आमी अर्दें केलां. अर्दें आमी करपाचें थारायलां आनी जाता आसत जाल्यार थंय 5 mld प्लांट घालून ते जे वेस्ट उदक वता अग्रिकल्चरा म्हणून आमी उदक घेता थंय पूण कोण थंय अग्रिकल्चर करना. काडा जमीन ऑल अलोंग द कनाल सगळी जमीन तशीच पडिल्ली आसा आनी ती अग्रिकल्चर कोण करना म्हणूनच थंय ती 5 mld उदक जर आमी कुंकळ्ळे किंवा त्या एरियेत दिलें आसत मदीं आमी तयारी केल्ली. ते एक लेक आसा आमच्या वेळीम कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय वचून आमी पळयल्लें पूण तो लेक मागीर सुकता आनी त्या खातीर तें उदक जर लेकांत व्हरून थंय भरून जर तो प्लांट करत आसत जाल्यार तो जो वयलो भाग आसा ताका सगळें उदक सारकें पावतलें. जयकाचे उल्लेख जालो म्हणून इतल्याच मान्य मंत्र्यांनी नदरी हाडून दिवंक सोदता. जयकाचें काम बरोबर आहा तें पूण जयकाचें काम सामकी स्लो आहा. गेली 5 वर्सां जालीं तें कंप्लीट जायना. ते मातशें ते फास्ट ते स्पिडीन जावूं जायना प्रॉब्लेम जायत रावतलो. उदकाचो प्रश्न प्रॉब्लेम आतां स्टार्ट जाता. 2019 आमी टार्गेट दवरिल्लें आसा आनी ताचे पयलीं जयकाचें काम सोंपतलें. अलेक्स रेजिनाल्डो.
Department on Water Resources was for water, mostly udok irrigation. I think department was done to what best of my knowledge. But now water is used for irrigation, for drinking and for industry. How much is given for industry? How much is given for drinking and how much is given for, I want to know exactly. And what is the future going to be? Will the future will be more for industry, more for agriculture? Because the department, I believe agriculture is the backbone of the state. What is exactly? कितली तुंग दितलो आनी मुखार तुगे प्लॅन कितें आनी मुखार तुगे प्लॅन कितकोन एग्रीकल्चराक चोड दिवपाक आनी एग्रीकल्चर सांबाळपाक देर आर लॉट ऑफ इन्स्ट्रक्शन देर आर लॉट ऑफ जें पळय एग्रीकल्चर उदक सप्लाय सारकें जायना म्हूण फार्मर जायत जा हें जाताय ऑनरेबल लिडर ऑफ द ऑपोजिशन इशू रेज केला आमगे शुगर केन फार्मर्स तेय म्हणटाय उदक सारकें टायमार येना डिपार्टमेंट हें कोत्ता डिपार्टमेंट सप्लाय सारकें कोन्ना सप्लाय आपल्या जाय तींग कोत्ता एज इट इज प्लस एग्रीकल्चर रेट सारना दॅट इज अनदर इशू बट हुंय तरी डिपार्टमेंटान कितली कोतलो तें म्हाका जाय आनी वॉट इज युअर नेक्स्ट प्लॅन माननीय मंत्री वेर्णा जी जुवारी एग्रो केमिकल्स आसा ते इंडस्ट्रियल सेक्टरान पडटात थंय उदक वता आनी पेडणे इंडस्ट्रियल सेक्टरान जें उदक वचपाचें आहा थंय काम चालू आसा आनी ताका एग्जॅक्ट फिगर जाय जाल्यार हांव डिपार्टमेंटा कडल्यान घेवन दिता तुमकां बट स्पीकर सर तो म्हणटा ही इज गिवींग इंडस्ट्री 2 कोटी how much is giving for agriculture and J areas now he says now he's giving new industry which new area he wants to integrate what are the new plans being a minister being the department of irrigation which new area he wants to give and start cultivations what are the new projects I want to know what he is envisaging नव्यो ज्यो कल्पना आसा ते कितें आसा ते हांव डिपार्टमेंटा कडल्यान घेवन तुमकां दिता श्री इजोर फर्नांडीस तारांकित प्रश्न क्रमांक 3 श्री चेचिल अलेमो वटन बरें नागिरी Speaker sir, permit me ask the question 3B. 3B. Speaker sir, answer as per a computer sheet. Speaker sir, I question intalne. Will the Minister of Tourism be pleased to state whether the government is planning to repair the creek at Kolwa Beach? Answer Mel Maka, sir, no such proposal is presently with this department. Speaker sir, वो proposal धाल्यार म्हाका दिसता म्हणे 8 म्हयने ओ 9 म्हयने जाय दिले हांवें धाडलो प्रॉब्लेम अशें आहा आयज हांव जाणा टुरिजम मिनिस्टर टुरिजम वाडोवपाक टुरिजम डेव्हलपमेंट करपाक जायत आवडटा आनी तेणें केलांय काम म्हाका तेजेर येना पूण त्याच टायमाचेर हांव मागतां टुरिजम मिनिस्टरा कडेन जी पळय क्रीक जी पळय ही हांडी आहा हिंगा आमची कोलवा ह्या टायमाचेर 20 वर्सां आदीं हांव थिंगा उदक न्हांवपा वचपी इतली क्लीन आशिल्ली ती सारक क्लीन निस्तें जातालें थिंगा लोक उदक न्हांवतालो तें हितून आयज तर थिंगा पांय घालता पांय कुसपाकूच जाय इतलें ते सगळे हॉटेलांचे बी वचोन थिंगा इतलें तें सोडून तेमी मॅस ती सारकी डटी जाल्ली आहा आनी जो ट्युरिस्ट पळय थिंगा इतलो वयता आख्खो संवसाराचो ट्युरिस्ट येता ते थिंग येयले म्हणटकच नाका तुका इट इज अ हें सारकें ट्युरिजमाक लागता हें आनी ही क्रीक पळय आहा ती तुवें ही सारकी हांड बांदून ती तरी कॉम्प्लीट केली जाय तितून पासून बोट्यो घालून ट्युरिजमाक भोंवडावपाक जाता सो ही एक सारकी गरजेची वस्त आहा कित्याक ही पळय म्हणटा ही पळय आहा तुमच्या तुमी कोलवा वयताय सगळे वयताय कोलवा सगळे पावले आसतले थिंगा पावले की ना नाका तुका सो दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी प्रपोजल तुगेलो पावल्लो आहा पूण आजुनूय तुगेलो डिपार्टमेंट येयलो ना
ना तेजी कांय ना म्हळ्यार एक इस्टिमेट पासून केलें ना. सो हांव मागता तुका पयशे आहात सेंट्रलान तुका पयशे धाडले आहात तूं हुशार पूण हें तूं करून दी म्हाका. स्पीकर सर, चर्चिल उलयता तें सारकें खरें ना, ताजे बद्दल दुबाव ना. हांवूय ते सायडीचो सालसे दितलो. जेन्ना वयता कोलवाल तें पळयता तुजो वाळ सगळो घाण आनी हें तें सारकें सिरियस. पूण कितें करतलो तें ट्युरिजमा पडना. क्रीक जे आहा व्हाळ जो आहा तो आपण आमगे PWD मिनिस्टर एक करपाक कॅशन घे. डिसिल्टींग जावपाक जाय तें, कारण सगळी गार्बेज बिर्बेज आहा पळय आनी जें टॉयलेटाचें आनी खंयचें हॉटेलाचें बिटें सगळें तेजें भितर सुट्टा. पूण हें क्लीन करपाचें ट्युरिजमाचें डिपार्टमेंट करनी. आतां सेवरेज तेगे जावपाचें व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाक जाय 90 करोड आनी कितें 100 करोड हें सगळें आतां तेजे भितर वचून तें क्लियर जावपाक जाय. कळ्ळें तुका? तूं एक क्वेश्चन करतो दुसरें सर तो क्लियर करतलो. कोलवा पळय म्हणटा एक मिनट म्हाका दी उलोवला. कोलवा पळय म्हणटा तें ट्युरिजम डेस्टिनेशन सारकें म्हणजे कोलवा आख्या मॅपाचेर आहा आनी ही वस्त ट्युरिजमा लागता. जो लोक पळय क्रॉस जाता तेजे वयल्यान क्रॉस जाता आनी जी तरी उस्पून तरी बांदली तितूंतल्यान जेन्ना आमचो पावसा पळय आहा त्या टायमाचेर तितूंतल्यान जो लोक पळय पावसा येता गोंयांत ते हितूंतल्यान तांकां बोणापा मेळटा. ही उस्पुपा जाय बरी करून बांदूंक जाय आनी ते पळय जे हॉटेल तितून कितें सोडटा ते सगळें बंद जावपा जाय. सो हांव म्हणटा ट्युरिजम ओ PWD ओ इरिगेशन हें कोणें तरी करूं जाय. इरिगेशनाक गेल्या म्हळ्यार त्या पयशे ना आमचे कडेन. PWD हांव येयलो ना. आतां तूं PWD करता जाल्यार तुका धाडटा रोखडो हेल्प प्रपोजल. ओ तूं तरी हेजी करूंक सोदता झॅकाची करूंक सोदता कर. बट म्हाका जाय केल्ली कित्याक हें इम्पॉर्टंट. तुमी सगळे तरी कोलवा गेले म्हाका दिसना कोण कोलवा आसना सगळ्यांनी ती व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोणूच काबाल दिवं सांगता हें जावपा जाय. कित्याक हें आतां सदां हांव कितें म्हणटा आज आमी आख्या गोंयान आख्या संवसारान म्हणटा गोवा इज द बेस्ट ट्युरिजम डेस्टिनेशन. एसो बेस्ट हें चलता कितें म्हणटा लोक सगळे अशें करून नाका दोनी तें वचून हाले वचून चोय मरे तूं. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट सांग सिरियसली घे. तूं घे नाजाल्यार आतां सद्या आमचे मुखेलमंत्र्याक बसला तूं बसला तुका अधिकार दिला. तूं आतां उलय म्हाका सांग म्हाका ना कितें जो विशय हांगा मांडला ताका अर्थ आसा. अशे कितलेशेच गांव आसा ज्या कडेन क्रीक किंवा व्हाळ जाका आमी किंवा ट्रिब्युटरीज क्रिक्स आनी व्हाळ अशे 3 गोश्टीन सगळ्यांनी आपले जे दैनंदीन जिवनांत जें कितें उदक वापरता तें उदक तातूंत सोडलेलें आसा आनी त्या खातीर हें सगळें पिड्ड्यार जाल्लें आसा. तो फक्त कोलवा पुरतो मर्यादीत ना. फोंडेचोय कपलेश्वर नाला तोच प्रॉब्लेम आसा आनी त्या खातीरूच आमी सिवरेज सिस्टीम सबंद गोंयांत म्हाका दिसता बिचोलीचोय तोच प्रॉब्लेम आसा आनी कुडचडेचोय तोच प्रॉब्लेम आसा आनी त्या खातीरूच सबंद गोंयभर आमी जे मेजर अशे खंय प्रॉब्लेम्स आसा ते सॉर्ट आवट करपा खातीर माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान तजवीज केल्ली आसा फाटल्या वर्साच्यान. आनी जवळ जवळ पयली फेज कोलवा आमी ऑलरेडी चालू केली. 80 कोटीची पयली फेज काम चल्लां. प्लांट 3 म्हयन्यांत कंप्लीट जाता. पायपलायन जी आसा जवळ जवळ 60 कोटीची ती पायपलायन येता ते 3 म्हयन्यांत कंप्लीट जाता आनी हे पायपलायन कंप्लीट जाल्या नंतर दुसरी फेज परत आमची 90 कोटीची आसा. ही 90 कोटीची फेज आमी काडल्या नंतर तो नाल्यांत जें कितें वता तें आपोआप बंद जातलें. त्या नंतर तो नाला डिजिल्ट करपाची आवश्यकता आसा कारण तो नाला भरला. तो जें कितें म्हणटा डिजिल्ट करपा खातीर आमी फंड्स एक एनवायरमेंट एक्टान खंयच युनियन मिनिस्ट्रींतल्यान आमकां ते फंड्स मेळचे अशें ना आनी त्या खातीर नाला ट्रिब्युटरीज ह्यो सगळ्यो एनवायरमेंट एक्टान घालपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा आनी ते जाल्ल्या कारणान आमकां 61 करोड तुमची जी नदी आसा मडगांवची 61 करोड आमकां सँक्शन जाल्या आनी ते सँक्शन जाल्या नंतर हेंय आमी थंय मांडटा आनी तेंय हाडटा. स्पीकर सर आतां बाब आमचे डिप्युटी सीएमान कितें हाडे आतां सीएम आमचो
कोलवाले Incharge of- कोलवाले बिचोले पंद घाले आनी जाणा अरे हे इम्पॉर्टंट तुगेले मॅपाचेर काम चालू केलें. आयक रे ए मागोलो बादी प्लीज फुडलें काम कर म्हणटा आतां हें काम सोंपले बरोबर फुडलें काम करूया. आतां तेणे Specific विचारा. तेणे म्हणला 80 lakhs आपण 80 करोड 80 करोड जयकाचेर म्हळ्या जयका न्हय सिवरेज सिवरेज 80 करोड 10 करोड एक म्हळ्या आनी सारकें हें कर म्हळ्या आनी 10 करोड म्हळ्या कितें तुका काय ना जर 80 करोड तरी तो मोडटा एका जयकाक आनी तिका 10 करोड म्हणून हें साप केल्यार कितें जाता तुका आनी स्पेशल कितें सोदूं स्पेशल सोदूंक गेल्यार ती आनी 2 वर्सां जावपाना हे वर्सा जावपा जाय तें ऑफ ते मातशें हांवें एश्युरन्स दिलां फर्स्ट फेज 80 करोड कंप्लीट जाल्या नंतर सेकंड फेज 90 करोड्स आमी घेता आनी त्याच बरोबर तें काम घेता. श्री निलेश काब्रल. स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA चर्चिल बाबान सांगलें तें सारकें आनी म्हाका दिसता आमचो मंत्री ट्युरिजम मिनिस्टर सिरियसली कोलवा उत्तर पळयल्यार कितलेच पयशे पळय ऑनरेबल मिनिस्टर म्हणटा 13 कोटी. पूण चर्चिल बाबा जे सांगता आमी भुरगेपणाच्यान ते कोलवा क्रीक कितले साफ उरता ते उदक सारकें परतून वयता स्पीकर सर. ऑनरेबल PWD मिनिस्टरान उत्तर दिलां की आपण ते करून घेतलो. म्हाका फक्त एक सुचोवणी दिवपाक जाय ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक ट्युरिजम मिनिस्टराक न्ही PWD मिनिस्टराक की जे तेणें सांगलां की आपण ते क्रीक निवड करून घेतलें हे क्रिका भितर आतां न्यू प्लांट येता ऑक्सिडायजेशन इलेक्ट्रो ऑक्सिडायजेशन हे इलेक्ट्रो ऑक्सिडायजेशन जे मेकॅनिझम आसा जर ताणें आतांच जर ते चालू करपाक केलो तर एटलिस्ट निवड उदक क्रिकांतल्यान वचपाक शकतले. हेजेर काय तरी विचार करतले ऑनरेबल PWD मिनिस्टर कित्याक ऑनरेबल PWD मिनिस्टरान उत्तर दिलां ऑन बिहाफ ऑफ ट्युरिजम मिनिस्टर की आपण तेणें आपण ते क्रीक आपण स्वता सारको निवड करतलो म्हण. सो ओली म्हाका रिक्वेस्ट करता की न्यू टॅक्नॉलॉजी जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव दिता की सॅनिटेशन सोल्युशनाक इलेक्ट्रिकल करंट यूज करून आतां ते साफ करपाक मेळटा इलेक्ट्रो ऑक्सिडायजेशन म्हणटा ताका ते जर केले जाल्यार ते आडोवन ते उदक निवड थंयच करूंक मेळटा क्रिकां भितर. हेजेर तुमी विचार करतले वा काय वा ना इसलें विचारता तुमी उलयले म्हण स्पीकर सर. ते मातशें टॅक्नॉलॉजीज खूब आयल्या ही टॅक्नॉलॉजी म्हाका खबर आसा आनी पायथरॉयड टॅक्नॉलॉजी म्हाका खबर आसा. वी कॅन सी द बेस्ट टॅक्नॉलॉजी जशी आमी सीटॅक टॅक्नॉलॉजी 2004 माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान हाडपाक तजवीज केली तशीच पायथरॉयड टॅक्नॉलॉजी आनी जी बाब आमदार निलेश काब्राल म्हणल्या ती टॅक्नॉलॉजीचो आमी अभ्यास करून ती आमी चालू करूया. केन्ना श्री क्लायंट सुद्धा टिकलो. हांव दिता स्पीकर सर तुका जाय जाल्यार दिता. मान्य सभा मान्य मंत्री तुमकां कितें सांगपा जाय? हय स्पीकर सर जो आतां चर्चिलान क्वेश्चन सांगला क्रिकचें आनी तो बरो नितळ जावपाक जाय बरो दिसपाक जाय. कोलवा एंट्री मारतानाच तो आहा आनी तेजे वास आयल्या उपरांत सगळो अख्खो आमचो बीच अख्खे वर्ल्डान फेमस आहा कोलवा बीच थंय गेल्या उपरांत नांव पेड्या जाता. हय बरो हा म्हणटा हो तो पूण काब्राल पयलीं GTDC आसलेले थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर तोच पळयतालो. तोच क्वेश्चन म्हाका केलो तेणें. स्पीकर सर क्रीक हो डेवलप जावपाक जाय. आतां सांगला PWD तेणें डिसिप्लीन करून दी सगळें क्लीन करून दी ते फुडलें बोटींग घालपाचें म्हाजे सो वन ऑफ द ब्युटिफूल करिया सारकें ब्युटिफिकेशन हाडया थंय. आनी कोंडवा आनी बाणावले हांवें गेल्लें आहा सारकी एंट्री मारतना तुका चकाचक दिसतालें कळ्ळें तुका. सिर्फ तें क्लियर करून दी फुडलें क्वेश्चन विचार तुका तेजे भितर कळ्ळें तुका. क्लायंट सुद्धा टिकलो. थँक्यू. श्री अल्मेदा. स्पीकर सर लायक चर्चिल बाबान एक्चुअली लायक बरो प्रश्न मांडलो स्पीकर सर अबाउट द क्रीक. पूण स्पीकर सर हिंगा आतां लिस्ट बरें दिला स्पीकर सर अबाउट 13 crores 95 lakhs. ते मिनिस्टर कितें आमकां एक टायम फ्रेम दिवपाक स्पीकर सर एक टायम फ्रेम ती कामां टेंडर जाल्यार ती केन्ना जातली हे लिस्ट दिला स्पीकर सर तुवें लायक मिनिस्टर लिस्ट दिला आन्सर रिप्लाय आहा. मान्य सभासद बसून घेत. स्पीकर सर हो टेंडर ऑलरेडी जाल्लो आहा. स्पीकर सर टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक कोलवा बाणावली बेतालबाटी गांवचो ह्या बिचा खातीर गोवा गव्हर्मेंटान आनी गोवा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी 7,58,00,000 चे काम एप्रूव करून घेतलेलें 2009. तेजे भितर टॉयलेट ब्लॉक चेंजिंग रूम लॉकर फेसिलिटी पार्किंग एल्युमिनेशन भुरग्यांक खेळपाक प्ले एरिया
पाथवे अशी काम करपाची सुरवात जाल्ली. स्पीकर सर, टुरिझम डिपार्टमेंट त्या वेळार पंचायत आणि ZMA TCP याचे कडल्यान परमिशन आणि अप्रुवलय घेऊन 13 कोटी 47 कोटीचे काम टेंडर करून मिस्टर BVG इंडिया लिमिटेड हाका दिल्लें. The work was awarded to MS BVG for 15 crore 17 lakhs on 8 August 2012. Kolwa Tourism Department survey number 37A11 part आणि 37-2 part या जाग्यार काम सुरू जाल्लें. सुमार 28 लाखचे काम जाता तेन्नाच तुमची कोलयाची जुथीत आल्मेडा ही बायल NGTन गेली आणि जानेवारी 2013 ताणें कामाचेर NGTचे इश्टे घेतली. सगळें काम बंद उरलें. परत आमी काम बंद केल्या उपरांत कोर्टान आमी सगळी एरिया सर्वे डिपार्टमेंटांतल्यान रिसर्वे केली आणि कोर्टान दिली. 3 वर्सां नंतर NGTन कोर्टान 4 सप्टेंबर 2015 डिपार्टमेंटचे पावरात ऑर्डर जाली आणि वीक टावर कॅन्सल करून बाकीचे काम करपाक परमिशन दिली. जो टायम गेलो ताका लागून BVG इंडिया आणि काम मुखार व्हरपाक रिफ्यूज केलें. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आमी पयशे परत धाडपा पडले. काम जावूं नसल्या कारणान युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवपाक मेळूना आणि बाकीचे प्रोजेक्ट हातान घेवपाक फंड सेंट्रलचो गव्हर्मेंटा कडेन मेळूना. आतां परत हांव मंत्री जाल्या उपरांत तुका हांवें आश्वासन दिलें ब्युटिफिकेशन करपाकूच जाय 100%. कोलवा आणि बानावली सेकंड पार्ट स्वदेश दर्शन भितरल्यान तूं एक्टीव आहा म्हणून काम जाता तें साळ. म्हाका सगळ्या बीच एरियाचे सगळ्या आमदारान समज काम करीत आमी सगळी कडेन डेव्हलप करूं शकतात. पण काही आमदार आहा ते लेजी आहात. सांग तुगे अजून पासून एकटोय मुखार वचना. तू कोस्टल बेल्टा लागना, तू रावना. कोस्टल बेल्टाचे जे आमदार आहात तेंच्यांनी एक्टीव रावपा जाय. म्हाजे फाटल्यान लागपा जाय. गव्हर्मेंटाच्या फाटल्यान लागपा जाय. काम करून घेवपा जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आता हे काम आम्ही घेतलेले आहा. स्वदेश दर्शन पार्ट सेकंड भितर आणि 13 कोटी 95 लाखाचें काम घेतलां. 5 कोटी सेंट्रलांतल्यान मेळटले आणि 8 कोटी 88 लाख गोवा गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटले. आता हेजें सीट GSW बोर्ड हेणें अप्रुवल दिवपाची बाकी उरला. 10 कोटी वयर गेल्यार तेजे अप्रुवल लागता. लेझी शब्द काडचो. हां, डिस्कार्ड ना लेझी हो शब्द काढून उडयल्लो आसा कामकाजांतल्यान. हांवूय लागलो न्ही. मान्य मंत्री फुडें घेत. काढून उडयलो. तो हेजे आतां अप्रुवलय मेळ्ळा. अप्रुवल घेवपाचें चालू आहा. टेंडर बिंडर सगळें जालां. दोन्ही बेणावली आणि कोलवा हे दोन्ही तुजें नंबर 1 ब्युटिफिकेशन जातलें. एंट्री मारतना जसो चर्चिल जसो आमी सांगता चर्चिलाक हें करपाक जाय. हांव जाणा चर्चिलान ते वेनीस बील गेल्लो म्हाका थंय ताणें पळयलां सगळें कशें कितें आहा तें. कळ्ळें तुका. त्याच भाशेन आमी करतले. कांय भिवू नाका तूं. तूं एकदम सारको. आनी तुजी थंय बाणावली म्हळ्यार सगळें 5 स्टार. अरे व्हडलें व्हडलें थंय जाल्लें आहा. तूं जाणा मरे तें ब्रिक्स परिशद तुजी थंय. बाणावली म्हणटा की वर्ल्डान फेमस आणि बाणावली आनी कोलवा हांव सोडचो ना. बरें करतलो. आनी सगळीं 5 स्टार हॉटेलां थंय. तुवें 5 स्टारूच आमदार सारको. त्या भाशेन कर. तारांकीत स्पीकर सर मातशें थंय हे आमकां रिप्लाय. माननीय काल्लू साल्मेदा तुम्ही बसून घेयात. साल्मेदा बसून घेयात. स्पीकर सर मातशें आमी जाता स्पीकर सर. थंय आतां स्पीकर सर मिनिस्टरान हिंगा रिप्लाय दिला स्पीकर सर. इट इज अ रॉंग रिप्लाय. इट इज अ रॉंग रिप्लाय स्पीकर सर. रॉंग रिप्लाय दिला स्पीकर. हांव ताजेर स्टेटमेंट करता. बसून घेयात.
स्पीकर सर म्हाका कळना हो कितें उलयता स्पीकर सर. स्पीकर सर हांवें वदर पासून सांगला तुमकां हें तेन्ना एनजीटीन कोर्टान गेल्या खातीर काम उरलें. स्पीकर सर सगळे NGO दरात आनी कितें दरात सगळी कडेन ऑब्जेक्शन हाडटात. अन्य मंत्र्याने एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा. करपाक मेळना. रिप्लाय दिवपाक स्पीकर सर तुवें रिप्लाय दिता तुवें आमगे आन्सर सगळे. स्पीकर सर टेंडर काळटा गेलो. अन्य सभासद तुका कितें जाय तें बाणावल्यान कोलवा तूं केन्ना कॉमेंट जातले बावडे बसून घे. मिनिस्टर केन्ना कॉमेंट जातले. स्पीकर जर म्हाका जाण जावपा जाय हें आतां सगळें काळ ताणें खरें काळा केन्ना कॉमेंट जातले म्हाका एकूच मिनिट 1 मिनिट बसून घेत. स्पेसिफिक यू टेल इन 1 लायन. स्पीकर सर तेका एकाच उतरान सांगात. स्पीकर सर सारकें फास्ट सांगला आमी. आनी स्पीकर सर सिफ हेजें GSWB हेणें एप्रोला धाडला आमी. तेणें एप्रोल दिल्यार काम स्टार्ट. स्पीकर सर हांवें कित्याक उलोवपाक पळयता ह्या सगळ्या आमदाराचो कोस्टल बेल्टाची इंट्रस्ट आहा. हांव इतलोच मागता तेंच्या कडेन कारण आमकां 100-200 कोटी सेंट्रलांतल्यान मेळ्ळेले आहात. हे पयशे आमकां मोडपाक जाय आनी आमी मोडनाल आस तशे परते वयतले. हांव ते कवळेकराक रिक्वेस्ट करता स्पेशल हांवें मिटींग घेतल्यो आमदारा बरोबर सरपंचा बरोबर कामाक लागात म्हणून. तुमी हाडून दिल्या उपरांत हांव करनाल हांव फेल पण हांव काम करपाक सोदता. तुमी सिर्फ म्हाका सपोर्ट करात. ते तुमी समज दिनाल तो पयसो सगळो परतो वयतलो. जशें आतां हेणें काम केलें त्या मायकलान बरें काम केलें. चर्चिलान काम बरें केल्लें आहा. सर हांव सोमनाक 2 पाटी 3 पाटी हाडी लागलो. बसून घेत. अशें जावपाक जाय. हांव उदक चुकलो मातसो उलोवपाक पण ते कितें सांग पळया पण ह्या भाशेन काम जायत आमी कोस्टल बेल्ट बरी डेव्हलप करूं शकतात. चड येवं शकतात. मायन खंय पावले ते तुमी जाणात स्पीकर सर. माननीय मंत्री आम्ही तारांकित प्रश्न क्रमांक 4 फ्रांसिस्को सिल्वेरा. Speaker sir, start question number 4A. Answer as per a computer sheet. Speaker sir, I minister कडे विचारलें question whether the government proposes to organize carnival programs on beaches to attract the domestic and foreign tourists. Answer no sir. Second also whether the government have proposal to organize musical shows of famous Indian stars during Carnival festival. दोनूय answer येयले no sir. Speaker sir, आमच्या गोंयांत कार्निवाल जाता खरेंच ही बरी गोश्ट. हो आमचो पुर्वजांनी करून दवरलेलो आसा आनी हें केन्नाच बंद जावपाक दिनाका. जाय जाण बंद करपाक सोदतात. हें बंद जावपाक उपकार ना. तूं आतां मोस्टली इन सिटीज करता पेंजीम वास्को मारगांव पोंडा म्हापसा आनी अदर्स विलेजीनूय. पूण हांव सांगपाक सोदतां हे विलेजीनूय करता आमचे सिटीनूय करता आमचे कडेन ब्युटिफूल बिचीस आसात नॉर्थ सावथ. खंय जाल्यार नॉर्थाक आनी सावथाक आतां फुडें तूं एक बरो स्ट्रॉंग मिनिस्टर आसा. दोनूय नॉर्थाक आनी सावथाक म्हाका दिसता हे बिचेंचेर हो टुरिजम हे आमचें आनीक वाडटलें जाल्यार जावं आमचे ट्युरिस्ट येतात जावं डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट जावं आमचे फॉरेनर आनी आमकां गोंयकारांकूय बिचेर एक बरो शो करपाक मेवतलो. म्हाका दिसता हांव मागता तुजे कडेन हे बिचींचेर तुवें हें करपाक. आनी हे जे सेकेंड हे तुवें आतां हे तुमी टेंडर काडटात आनी टेंडर कोणाक दिल्ले आनी कितलो फंड्स युटिलायज जालो तो म्हाका मातसो सांगचें. डिटेल ना मेळटा स्पीकर सर हे तेणें सगळें डिटेल मागता. तें डिटेल हांव तुका जाल्यार दिता. टेंडर कोणाक मेळ्ळा कितल्या काडला कितलो पयसो लागता तें सगळें जाल्यार तुका दिता. हो टेंडर कितें तूं फेवरानूच मोस्टली BJPक आनी MGच्याक वयता. दुसरे लोकलाक कोणाक मेवना. दुसरे गोंयकारांकूय मेवपाक जायना. तुमी फकत पार्टीजूच लोकांक दिता तुमी. कोण आसा फोंडे खंयची पार्टी आसा. फोंडे दिलां. मडगांव खंयची पार्टी आसा थंय दिलां. स्पीकर सर कार्निवाला बद्दल सिल्वेरा उलयला. कार्निवाला बद्दल हांव अगेन्स्ट न्ही. कार्निवाल आमकां जाय ट्युरिजम प्रमोट करपाक.